इश्टानो, शिंपयेंतलीं मोतयां आतां आयकात. थंडेच्या दिसांनी हिमालया पर्वताचेर एकटो बुद्धिस्ट यात्रीक एक बुद्धिस्ट मंदिराक भेट दिवंक वेतालो, चलून वेतालो. आतां इतली थंडी आसली, हिम पडटाले, स्नो, आनी तापमान 0 परस सकयल आसलें. इतले थंडीन तो चलून वेताना ताका थंय वाटेर आनेकटो यात्रीक मेळ्ळो आनी तो यात्रीक ह्या जाणटेल्याक म्हणटा, म्हजे भशेन तूंय फुडें वचूंक सोदताय? ताणें म्हणलें, वय, थंय आमचें मंदीर आसा न्हय, त्या पवित्र मंदिराक हांव भेट दिवंक वेतां. म्हज्यान जावचें ना, हांवें सोडून दिलां, अशें तो दुसरो यात्रीक म्हणटा. आनी तूं म्हजे परस इतलो जाणटो, थंय तूं कसो वेतलोय? इतली थंडी आसा, इतलें हिम पडटा. तेन्ना हो जाणटेलो यात्रीक हांसून म्हणटा, म्हजें काळीज आदीं फुडेंच थंय मंदिराक पावलां. आतां हांव फकत म्हजी कूड घेवन थंय वेतां. आयकूंक मजा कशी दिसता. आनी तो म्हणटा, म्हजें काळीज आदीं फुडेंच मंदिराक पावलां. आतां फकत म्हजी कूड घेवन हांव थंय वेतां. म्हणजे ह्या जाणट्या मनशान आपले इतले प्रायेचेर त्रास काडून तो प्रवास केल्लो. आनी चलून वचपाचो, हिमालयाचेर कांय चलून वचपाक सोंपें ना. थंय प्राणवायू म्हणजे ऑक्सिजन उणें आसता. स्वास घेवंक स्वास सोडूंक त्रास जातात. थंय कितें रस्ते ना, पांय वाट, पांय निसरून पडूं येता, कित्याक सगळें हिम पडलां, स्नो पडला, पांय निसरतात. कश्टांची वाट ती. पूण ताका त्या मंदिराक भेट दिवंक जाय आसली. ताणें निर्धार केल्लोच आनी तो निर्धार आपणाचो बदलूंक तयार ना. तो दुसरो यात्रीक आसलो, ताकाय तीच वाट. तो मातसो तरणाटो आसलो, पूण ताचो निर्धार घट नासलो. त्रास आसात, थंडी चड आसा, म्हणून ताणें आपलो निर्धार बदल्लो आनी तो फुडें गेलो ना. आनी वो जाणटो यात्रीक त्या मंदिराक पावलो. जाणट्या मनशान आपलो घट निर्धार केल्लो जाल्ल्यान तो त्या मंदिराक पावलो. आनी हें जिवितांत खूब गरजेचें. भिवंक उपकारना, आडकळी खंय ना. जैताची वाट म्हणजे कितें फुलांची वाट न्हय. जैताची वाट म्हणजे ती खुर्साची वाट, कश्टांची वाट. ती चलून वचूंक जाय आनी जैत मागीर निमाणें मेळटा. आनी ह्या जाणट्या यात्रिकाची उतरां तरी भोव अर्थाभरीत. म्हजें काळीज आदीं फुडेंच थंय पावलां. जेजू एके कडेन म्हणटा, जंय तुजें काळीज आसा थंय तुजें दिर्वें म्हणजे धन आसा. ह्या जाणट्या मनशाचें काळीज त्या मंदिरा कडेन आसलें, देखून त्या मंदिरा कडेन पावलो. हाचे आदीं हांवें जायते फावटी सांगलें आसा, मनशाक जिवितांत एक नदर आसूंक जाय. म्हाका कितें जाय ही नदर आसूंक जाय. आनी ही नदर सारकी खचीत
पक्की आसूंक जाय ना आज एक फाल्यां एक परवां एक असलें अथीर मन आसता उपकारान एक थीर मन आसूंक जाय म्हाका कितें जाय आनी मागीर तें मेळोवन घेवंक हांवें म्हजें साधन करूंक जाय घाम काडूंक जाय खुबश्यो गजाली करूंक जाय आनी तें करतच शेवटाक म्हाका जैत मेळूं येता केन्ना केन्ना मेळचें ना पूण तूं खंयच उणें पडूंक जाय तें समाधान तुका आसूंक जाय आतां पळया खेळांत आमचे खेळगडे खेळटात केन्ना केन्ना मॅच ते हारतात तांकां दूख भोगता खंत जाता पूण तांकां एक समाधानूय आसता बाबा हे मॅचीन आमी बरो खेळ खेळ्ळे आमी सोंपेपणी हार बांदून घेतली ना मागीर शेवटी खेळांत कोणें जिखचें पडटा कोण हारता म्हणजे घाम काडून मन लावन निर्धार सारको घट करून जिवितांत फुडें वचप होच मार्ग जैताचो आनी होच मार्ग आमच्या जिविताक अर्थ हाडून दिता दुसऱ्यांचो फावोर घेवन खंयचेय आड वाटेन आमी जैत जोडलें जाल्यार तें जैत म्हणूंक जायना आमच्या घामाचो फळ मेळूंक जाय आमकां आनी आमच्या घामाचो फळ म्हणजे जैत तर आमी त्या जाणटेल्या यात्रिका भशेन आमचें काळीज जें कितें आमकां जाय ताचेर थिरावया आनी आमचे वाटेर कितलेय त्रास येवं कितलीं विघ्नां येवं कितलीं आनवारां येवं कितल्यो आडखळी येवं आमी भियेनासतना मुखार वेची मनशां जावया देव बरें करूं आनी मोग आसूं